गोंयची जैव विविधताय, बायोडायवर्सिटी. अंतरराष्ट्रीय बायोडायवर्सिटी दीस दर वर्सा 22 मे दिसा मनयतात. गोंयचें रान सुमार 1424 किलोमिटर्स आसा. संवसारांतलें एक बायोडायवर्सिटीचें हॉटस्पॉट म्हणल्यार अस्तंत घाटाचो, वेस्टर्न घाट्स, एक भाग गोंयांत आसा. गोंयच्या बागायतीच्या, हॉर्टिकल्चर, मुखेल उत्पादनांत नाल्ल, काजू, आंबो आनी अणसांचो आस्पाव जाता. तांदूळ हें गोंयचें मुखेल पीक. ताच्या वांगडाच नाचणें आनी आलसांदे बी लायतात. गोंयचें राज्य प्राणी म्हणल्यार गवो रेडो. राज्य सुकणें म्हणल्यार हळदुवें गळ्याचें बुलबूल आनी गोंयचें राज्य झाड म्हणल्यार मट्टी. तुलसी हें झाड सगळ्यांक उपयोगाचें. गोंयांत एक राष्ट्रीय उद्यान आसा तें म्हणल्यार मोलें राष्ट्रीय उद्यान. आनी स अभयारणां आसात तीं म्हणल्यार बोंडला, महावीर, खोतीगांव, नेत्रावळी, महादय आनी एक सुकण्यांचें अभयारण्य शरांव जुंव्याचेर आशिल्लें सलीम अली.